राटाय गोडगून दिन वाचताकून आपले जिवीत तुका भेटू तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगू चारता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगू चारता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या इश्टानो, आयज खेरीत भाशेन खुशालकायेन बरोवन हांव हांगासर आयलां कित्याक जंयसर म्हाका हो भावार्थ मेळ्ळो हे फिरगोजींत थंयसर हें म्हजें आपोवणें म्हाका देवान फावो केलें. पयले सुवातेर म्हज्या कुटुंबांत हें म्हजें आपोवणें किल्लोलें आनी देवान तें म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्यां बरोबर म्हज्या आवय बापाय बरोबर म्हज्या भावां बरोबर तें वाडयलें आनी मागीर ताची भरपूर आकारणी जाली. न्हूच फकत सिमनारींत पूण सिमनारींत वेच्या आदीं म्हज्या इस्कॉलान कॉलेजीन मागीर सिमनारींत फिरगोसांनी वावर करता आसतना हांगासर म्हजी आकारणी जाली आनी आयज हांगासर ह्या याज्ञीकपणाच्या पांवड्यार हांव पावलां आनी देवाक दिनवासूंक ह्या वर्त्या देण्या पासत हांव हे मीस भेटयतां. तशेंच दिनवासता आनीक एकदां म्हज्या आवय बापाय पासत म्हज्या फॉर्मेटर्सां पासत म्हज्या गांवच्या याज्ञिकां पासत जे आतां आसात जे आदीं गेले तांचे पासत म्हज्या इश्टां मित्रां पासत जाणी सदांच म्हज्या ह्या आपोवणें जिवंक आनी ह्या पांवड्यार पावोवंक आदार दिला तांकां. तर हें मीस एक दिनवासनेचें बलिदान कशें हांव ह्या वेळार भेटोवंक सोदतां. मोगाच्या इश्टानो, जायते फावटी आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंक ना. आमी आमचें जिवीत आमचे कुशे प्रमाणें जियेल्या आनी आमकांच लागून पळय आमच्या जिवितांत आमी सांडल्या. ह्या वेळार आमी देवाचें बोगसणें मागुया, काल्तिकायेन आमचें जिवीत ताका उबारुया आनी ताचे काकलुतीक उलो मारुया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. त्या पासत घेवन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. म्हज्या इश्टानो, हे वेळार तुमचे खासगी इंतेसांव हे वेळार देवाक उबारुया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, म्हज्या पुण्या खातीर न्हय पूण तुजेच उतरां वर्तेक उदार कृपेन तुज्या कुटुंबाचेर तुवें म्हाका अधिकार दिलोय. म्हज्या मुण्यारपणाचे कायदे संपूर्णायेन पाळूंक आनी म्हजे जबाबदारी खाल आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक तुजे कुशे प्रमाणें चलूंक म्हाका कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पो देव अशें सांगता, हांवूच म्हज्या हिंडाक राखतलो, आख्या हिंडाची सोद करतलो. जळी मळी शिंपडलेल्या शेळयांक सोदतल्या गवळ्या भाशेन
हांवूय मुच्या शेळयांक सोदून काडटलो. दोंगरेन आनी दाट काळोखाक लागून जंय जंय त्यो सांडून गेल्यात थंय तावन हांव तांकां सोडयतलो. ज्या देशांनी त्यो पावल्यांत त्या देशांतलो हांव तांकां भायर काडटलो आनी सगळ्या देशांतली एकठांय करून तांच्या खाशा देशांत हांव तांकां परतून भितर काडटलो. इस्रायलाच्या दोंगराचेर जोरी लागीं आनी लोक रावतल्या जाग्यांचेर हांव तांकां चोरवाक व्हरतलो. बऱ्या हिरव्या चोरवान हांव तांच्या पोट भरतलो. इस्रायलाच्या उंचले दोंगर तांकां सोरो दितले. थंय बरो सोरो आसलोले जमनीर त्यो विसो घेतल्यो आनी इस्रायलाच्या दोंगराचेर तांकां उत्तम सोरो गावतलो. हांवूच म्हज्या शेळयांक सोरयतलो आनी तांकां आड पडोशें करतलो. अशें उलयता तो दोनी सर्वेस्पर. सांडलोल्यांक हांव सोदतलो, दुखवलोल्यांचे गाय बांदतलो आनी वसोक जाल्या तिका गोठ करतलो. मोठी आनी मजबूत आसा तिकाय राखतलो. हांव तांचो खरो गवळी जातलो. देवाचें उतर हें. जबाब. म्हजो गवळी सर्वेस्पर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजो गवळी सर्वेस्पर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजो गवळी सर्वेस्पर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. पासवो सोरो मेळटा थंय म्हाका दिता आड पडूंक. शितळ व्हांवत्या उदकाची तो म्हाका वाट दाखयता. म्हज्या निर्बळ जिवाक तो नव्यान दिता धीर घोटाय. जबाब. म्हजो गवळी सर्वेस्पर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आपल्या नांवा खातीर तो नीज मार्गान म्हाका चलयता. काळक्या कोंडांतूय सांडल्यार कसलोच हुस्को ना म्हाका. दांडो आनी कोंकें घेवन म्हजेशी उबो आसाय. म्हाका दीस रात सांबाळताय, राखण करून धीर दिताय. जबाब. म्हजो गवळी सर्वेस्पर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजे दुस्मान घुस्पटात, पळयतात, थोटाक जातात. तांचे मुखार तूं म्हाका जेवण वाडताय रुचीचें. म्हज्या माथ्यार आनंदान दोमदोमीत तेल वारोयलाय. कुशालकायेन मुरगोटा म्हजो खांसो भरून वता. जबाब. म्हजो गवळी सर्वेस्पर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. तुजी काकलूत बोळेपण दर दिसा म्हजेर व्हांवतात. ओर्शीत घरांत देवाच्या म्हजें ठिकाण सदांच. जबाब. म्हजो गवळी सर्वेस्पर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. म्हजे फाटल्यान येयात. मनशाक धरता तसले कारवी हांव तुमकां करतलो म्हणटा सोमी. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका परमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. दोन वसुलदार आनी वायटोवी मनशां जेजू उलयता ते आयकूंक ताचेशी येतालीं आनी फारिसीव तशे धर्मशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस वायटोव्यांक बरे भाशेन घेता आनी ताचे बरोबर बसून जेवता खाता. देखून ताणें तांकां अशी एक वपार सांगली, तुमचे मदलो कोण एक 100 मेंढरां आसुल्लो मनीस तातूंतले एक मेंढरू सांडत जाल्यार ती 99 रानांत सांडून एक सांडला ते मेळो सोर ताका सोदूंक वचनासतना रावत आनी ते मेळ्ळ्या उपरांत तो खुशाल जावन ताका खांदार मारता
आनी घरा पावतोच इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजें सांडलोलें मेंढरू मेळ्ळें म्हूण म्हाका परबी दियात. तेच भाशेन हांव तुमकां सांगतां, जिवीत बदलपाची गरज नासलेल्या 99 बऱ्या मनशां पासत संतोश जाता, त्यावन ओदीक एक वायटोवो मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार स्वर्गार संतोष भोगतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, आयज कुशालकायेन भरोन हो दीस हे मीस हांव समारंभूक आयलां, देवाक दिनवासूक आयलां, सगळ्या ताच्या बरेपणा पासत आनी भोव करून हे म्हज्या याज्ञिकपणाच्या आपोवण्या पासत जे ताणें म्हाका दिलां. मोगाच्या इश्टानो, ह्या म्हज्या याज्ञिकपणाचे यात्रेंत हांवें म्हज्या जिविताक एक विशय विचून काडला आनी तो विशय म्हणल्यार सांडलेल्यांक सोदूंक देवान संस्कारला. सांडलेल्यांक सोदूंक देवान संस्कारला. प्रितीच्या इश्टानो, देवाक सदांच सगळ्याचो मोग आनी हुस्को, आपले शेळयांचो ताका सदांच हुस्को, ताची काकूट तो दवरता. आनी भोव करून इश्टानो, जेन्ना आमी सांडटा वेगवेगळ्या कारणाक लागून आमच्या जिवितांत, तेन्ना ह्या सांडलेल्यांचो हुस्को देवाक अदीक चड. आनी देव थंयसरूच त्या सांडला म्हणून ताका सांडून दिना, हे आपल्या सांडलोले शेळयेक सोदूंक वेता. आनी हेच कितें आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत एजेकियल प्रभारी सांगता. थंयसर देव उलयता आनी म्हणटा, हांव म्हज्या शेळ्यांक सोदूंक वेतलो, भोव करून जी सांडल्यांत तांचे सोदीक हांव वेतलो. जेन्ना ती मेळटली तेन्ना तांचे हांव गाय बांदतलो आनी जी कोण ओसूक जाल्यात तांकां म्हजे घोटायेन भरतलो. हो देवाचो हुस्को म्हज्या इश्टानो. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांतूय असलेंच कितें आमकां मेळटा. जेन्ना लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आमी सांडलोले शेळयेची वोपार आयकल्या, थंयसर ती मेंढरां शेळयो सांडटा तेन्ना जेजू थंयसरूच रावना, तो बरो गोळी थंयसरूच रावना, पूण आपल्या सांडलोले शेळयेक सोदूंक वचूंक भायर सरता. आनी ती मेळ्ळ्या उपरांत कुशालकायेन बरोवन आनंदान बरोवन ताका आपल्या खांदार घेता आनी कुशालकायेन घरा परतता. आनी जी कोण दुखवल्यांत गायाळ जाल्यांत तांकां तो आपल्या मोगान ताचे गाय बांदता. वसोक जाल्यार तांकां घोटायेन भरता आनी परतून एकदां ह्या सांडलोले शेळयेक जी मेळ्ळी ती आतां परतून आपल्या हिणांत वेता. कुशालकायेची खबर ती ताका. पूण त्या निमतान तो आपल्या 99 जी कोण ऑलरेडी ताचे सांगाता आसात तांकां तो सांडून दिना, पूण तांचोय तांकां हुस्को, तांचोय तांकां मोग. आनी ह्या एका सांडलोल्या शेळयेक लागून तो एक रिस्क घेता आपल्या जिवितांत. आपल्या 99 शेळ्यांक थंयसर दवरता आनी रिस्क घेवन त्या एका सांडलेल्या शेळयेक सोदूंक वेता. कितलो ताचो मोग दर एकल्या सोबें. बिकॉज every single of us is close to his heart. कोण ताका नाका कोणूच आपणा सोरशिल्ली पयस गेलेली. हो ताचो मोग म्हज्या इश्टानो. जेजू मार्कूच्या शुभ वर्तमानांत आमकां म्हणटा, जी कोण बरी आसात तांकां वयजाची गरज न्हू, पूण कोण वायटोवी आसात, जी कोण पिडेंत आसात तांकां ती वयजाची गरज. पूण इश्टानो, कांय जाणांक भोव करून फारिजेवांक आनी हेरांक हो ताचो स्वभाव मानो नासलो. जेन्ना तो पातक्यां बरोबर पयस गेल्यात तांच्या बरोबर भोंवतालो, तांच्या बरोबर जेयता खातालो, तांकां आपल्या सोरशी दवरतालो, तांकां फारिजेवांक हो ताचो स्वभाव मानो नासलो. कित्याक तांकां तें सांडलेल्याचें पळोवंक ना. पूण इश्टानो, तांचें पडलेलें फकत एकल्याकूच, आनी तो म्हणल्यार जेजू क्रिस्त. आनी आख्खो ताचो एक मिशन कसो जालो आपल्या जिवितांत सांडलेल्यांक सोदूंक आनी तांकां सोडवून दिवंक. हें आमकां लुकाच्या शुभ वर्तमानांतूय मेळटा. सांडलेल्यांक सोदूंक आनी तांकां मागीर सोडवून दिवंक हो जालो
ताचो जिविताचो कार्य. आनी ह्याच कार्याक इश्टानो म्हाका दिसता हें आपोणें म्हाकाय जेसून दिलां सांडोल्यां सगळें वावरूंक. जेन्ना हांव सिमनारींत सावन वेगवेगळ्या फिरगोसांनी म्हजें एक्सपिरियन्स घेवंक वेतालो, गवळीक अणभव घेवंक वेतालो, तेन्ना जायते फावटी दिसतालें कोण सदांच इगोर्जेक लागीं आसात, जी कोण सदांच इगोर्जेन कितें सांगल्यार करतात, वावुरतात, तांचें सगळें वावरूंक भोव उमेद. आनी हाचो टोटल घेतल्यार घोडे 50% वा 60% जायत. पूण हांव हें कोत्ता आसतना म्हाकाच एक कशें रियलायजेशन जालें, हांव फकत ह्या 50 to 60 लोकांकूच यादनीक जालां काय, तांचेच पासत हांव यादनीक जालां काय. एंड वॉट अबाउट दीस 40 or 30% पीपल हू नॉट इवन कम टू द चर्च, जी कोण इगोर्जेन पासून येनात वा इगोर्जेंतली पयस सरून तीं गेल्यात. हे जावन आसात त्यो सांडलेल्यो शेळ्यो जी देवान म्हाका घोडे म्हज्या उस्क्यांत घातल्यो. आनी ह्याच पासत हो म्हजो विशय हांवें घेतला, सांडोल्यांक सोदूंक देवान संस्कारला. प्रितीच्या इश्टानो, सांडोली म्हणटा तेन्ना ही सांडोली कोण काय? फकत इगोर्जेंत येनात ती, वा फकत पातकाक लागून पयस आसात ती? ना इश्टानो, सांडोली घोडे आमी सगळीं जायत वेगवेगळ्या कारणांक घोडे आमी लागून सांडलोली आसात जायत. जावं ते आमच्या कुटुंबीक जिवितांत, आमच्या संबंदा वाटेन आमी सांडलोली आसत, आमच्या खासगी जिवितांत आमी घोडे सांडलोली आसत विथ आवर ओन ब्रोकननेस ऑफ लायफ, आमच्या ओन प्रॉब्लम्सांनी, आमच्या ओन कोश्टांनी, आमच्या ओन दुयेंसांनी, आमच्या ओन पातकांनी आमी घोडे सांडल्यात जायत. इन आवर कम्युनिटी लायफ आमचे घोडे शेजार सामाऱ्याक, आमच्या समुदायेंत, आमच्या संबंदांनी आमी सांडल्यात जायत. आमच्या रागाक, आमच्या नाटकायेक, आमच्या पदवेक, इगो, हे सगळ्या कारणांक घोडे लागून आमी सांडल्यात जायत. तर देवान म्हाका उलो केला असो म्हाका दिसता ह्या असल्या सांडलोल्या पासत वावरूंक. आनी निमणी सुवातेर म्हज्या इश्टानो, आमचो बीएसमी साहेब आमची मागणी करता आसतना, आमचे तकलेर हात दवरून मागणें करता आसतना तो म्हणटालो, आनी भोव करून आपल्या निमण्या उतरांनी ताणें लोकांक हुस्कायिल्ली. तो म्हणटालो, इश्टानो चिंती नाकात, तांकां मागणी मेळ्ळ्यात म्हूण हे आमचे भाव आयज तावन आंज बोडवे वो सुपरमॅन कशे जाल्यात म्हूण. पूण ना, ती जावन आसात तुमचेच भाशेन मातयेची आयदनां. दर एक यादनीक जावन आसा एक मातयेचें आयदन. ज्या मातयेच्या आयदनाक घोडे केन्नाच वेर येवंक जाता वा केन्नाच तें आयदन फुटूंक जाता. इश्टानो, आमी हांवूय यादनीक कसो आनी दुसरे यादनीक आमी मनीस कशे जायते फावटी पडटा. आमी घोडे सांडलोले शेळे भाशेन सांडटेल्या. पूण ह्या वेळार तुमचोच एक भाव कसो, तुमचोच एक पूत कसो, तुमचोच एक इश्ट कसो आमकांय तुमी उबारचे, आमकांय तुमकां बरी ती वाट दाखोवची आनी आमकां नीट मार्गार हाडून देवाच्या हिणान ताची हिणाची राखण करूंक, तांचे पासत वावरूंक अदीक उत्तेजन दिवचें. आनी भोव करून आयज त्या म्हज्या दिनवासनेच्या मिसांत देवाक आर्गां दिता त्या म्हज्या मोलादीक आपोवण्या पासत जे म्हाका ताणें दिलां. अदीक आनी अदीक देवान त्या आपोवण्यान म्हाका घोट करूंक आनी म्हजो वावर ताच्या राज्या पासत नेटान फुडें व्हरूंक कृपा दिल्यार पुरो म्हूण त्या मिसा भेटेन मागुया. आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचता आनी तुजे उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आनी आमी तुका भेटयता. दाक वाडीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदारा देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाट्य पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, तुज्या हिंडाक तूंच राखताय आनी तूंच पदवेन आनी मोगान चलयताय. ह्या काळार तुज्या हिंडाची सेवा करूंक जेजूच्या याज्ञिकपणांत तुवें दयाळायेन म्हाका वांटो दिलाय. ह्या म्हज्या मुण्यारपणाचेर तुजी काकलुतीची नदर घाल आनी गवळ्याक हिंडाचे खालतेपण तशीच हिंडाक गवळ्याची जतन उणी जायना जावच्याक तुजे पोरजेची आनी याज्ञिकाची काळजां हे भेटोवणे वरवीं मोगाच्या एकवटान तूंच सांबाळ म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक तीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका तीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमची दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हेय तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकुल चडना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूताचो दलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवीन येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळशाक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करा. भावार्थाचो गुट परगटुया. सुम्या जेजू, तुझे मरण आमी समरमताव. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटाव. तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर.
फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नरे आमच्या गोवळी बापा, सगळ्या यात्रिकां बरोबर खेळीत भाशेन फादर डॅरल ताका बरी भलायकी जाणवाय पवित्र आत्म्याची देणी मागता हे वेळार तिका प्रतिमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगाती, भाग्यवन जुजे तिचो पोती, भाग्यवन दोन दोता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू दाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदवेदार बापा, सर्वगुण आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सद्गुणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गात जाता तुझी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तारणे पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां दिवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजकोट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटात, आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी शिवूंक येता तेन्ना ती म्हजेर जोडटी आनी कास्त धाडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी, हो तो जेजू क्रिस्त जो आपल्या दर एका शेळये पासत हुस्केता, दर एका शेळयेचें ताका पडलेलें आसा. ताका शेवूंक आयल्या ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या म्हजे भितरूचे म्हाका पावना, तुज्या तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. आशेदा काळीजमोचे स्वादी घेण्यांक तुज्या राग रावता दिसपटे मेळून मोगाक मोच्या. आशेदा काळीजमोचे स्वादी घेण्यांक तुज्या राग रावता दिसपटे मेळूक मोगाक मोच्या. थानेला तुज्या रोगान
मोचे पुरुषा तुझ्या माकाजो इतलेच हावे मागचे तानेला तुझ्या रोगान जेसू काळीस मोचे पुरुषा तुझ्या माकाजो इतलेच हावे मागचे प्रार्थूया. सोर पदवेदारा आणि शासनाच्या देवा, तूं सगळ्या सगुणाचो ओरूम आणि सपूर्णाय म्हाका तुजो यादनीक करून जेजूचें बलिदान तुका भेटूंक तुवें म्हाका फावो केलें देखून म्हज्या भावा भयणी बरोबर कालत्या काळजान तुका दिन वाचता. ह्या बलिदाना वरवीं कोरण्यांनी बरें तेंच करूंक आनी शिकवणेन सतूच शिकोवंक आनी हे परी उतरां आनी कोरनेन भावार्थ्यांक तुज्या मोगाचे वाटेन तुजेशी पावोवंक म्हाका फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशीर्वाद घेवन तुमच्यो तोकल्यो बागोयात. सोर पदवीदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारून आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भरूं. आमेन. सोरोना तसलो आनंद तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां आपल्या उतराक तो आयती करूं. आमेन. कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमच्या बापाचे कुशे प्रमाणे चलूंक आनी अशें स्वर्गीच्या सुखाक पावोवंक तुमकां फावो जावं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचे सवें आसूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचें उडोवप.
give thanks forever